नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. काँग्रेस हो वंशवादी पक्ष आसून तो फकत एकाच कुटुंबाचें हित पळयता असो आरोप प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी केला. ते आयज बिहारांतल्या मोतीहारींत जाल्ले भौशीक सभेत उलयताले. भ्रश्टाचार आनी भारत विरोधी प्रचारांत वांटो घेवपी लोकांक भोव फावो ती जाप दितलो अशें तांणी सांगलें. सत्याग्रह आनी नितळसाणी विशीं महात्मा गांधीजींच्या विचारांक लागून आपूण प्रेरीत जालां, पूण बापूंचीं ही सपनां पुराय करपाक काँग्रेसीक अपेस आयला अशें तांणी सांगलें. नितळसाणी विशींच्या विचारांनी प्रेरीत जावन दर एका घराक शौचालय दिवपाची कल्पना चालीक लागल्या अशें मोदी हांणी म्हळें. तशेंच गरीब लोकांक वीज आनी गॅस जोडणी दिवपा खातीर केल्ल्या यत्नांचेर तांणी उजवाड घालो. इंडिया आघाडी 19व्या शेंकड्यांतली आकांक्षा पुराय करपाक सक्षम ना आनी फकत नॅशनल डेमोक्रेटीक अलायन्स NDA हें सपन साकार करपाक शकतात अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी म्हळें. फुडल्या 5 वर्सांत केंद्रांतलें घटमूट सरकार उदरगतीचें काम नेटान फुडें व्हरतलें अशें आस्वासन मोदी हांणी दिलें. लंडना सावन सुटपी सिंगापूर एअरलायन्स विमानाच्या खर हवाई अस्थिरतायेक लागून एका मनशाक मरण आयलां आनी जायते जाण जखमी जाल्यात. विमानाचें आयज बँकॉकांत एमर्जन्सी लँडींग केलें. विमानांत वट्ट 211 प्रवाशी आनी 18 कर्मचारी आशिल्ले अशें विमान कंपनीन एका निवेदनांत म्हळां. पूण विमानांत नेमकें कितें घडलें तें अजून स्पश्ट जावंक ना. प्रवाशांक वैजकी मजत दिवपा खातीर थायलंडाच्या अधिकाऱ्यां वांगडा काम सुरू आसा अशें एअरलायन्सान सांगलां. दिल्लीच्या राऊज एव्हेन्यू न्यायालयान अबकारी धोरण प्रकरणांतल्या कथीत पयशे घोटाळ्यांत आम आदमी पार्टीचे फुडारी आनी दिल्लीचे आदले उपमुखेलमंत्री मनीष सिसोदिया हांच्या न्यायालयीन बंदखणींत 31 मे मेरेन वाड केल्या. ह्या प्रकरणाची सुनावणी आतां 31 मेक जातली. CBIन अटक केले उपरांत 26 फेब्रुवारी 2023 सावन सिसोदिया न्यायालयीन बंदखणींत आसात. उपरांत तांकां अंमलबजावणी विभागा वतीन अटक जाल्ली. हजारीबागाचे लोकसभेचे खासदार जयंत सिन्हा हांणी वेंचणुकेंत मतदान करूंक नाशिल्ल्यान तांकां भारतीय जनता पक्षान कारणां दाखय नोटीस जारी केल्या. देशभरांत 5व्या पांवड्यावेले आनी झारखंडांत 2ऱ्या पांवड्यावेल्यान जाल्ल्या मतदाना अंतर्गत काल 2 हेर संसदीय सुवातीं खातीर चतरा आनी कोडरमा वांगडा हजारीबागांत मतदान जालें. ही नोटीस पक्षाची राज्य महासचीव आदित्य साहू हांचे वतीन जारी केल्या. सिन्हा हांणी मतदानाचो अधिकार वापरूंक नाशिल्ल्यान हाचो परिणाम पक्षाच्या प्रतिमेचेर जाल्ल्याचें साहू हांणी नोटीसेंत म्हळां. कारण दाखय नोटीसीत जाप दिवपा खातीर तांकां 2 दिसांचो वेळ दिला. जयंत सिन्हा हांचे बापूय आदले केंद्रीय मंत्री यशवंत सिन्हा हांणी आपली घरकान्नी सयत मतदान केलें. आयज देशभरांत आतंकवाद विरोधी दीस पाळटात. आदले प्रधानमंत्री राजीव गांधी हांच्या पुण्यतिथी निमतान हो दीस पाळटात. आतंकवादी संघटना LTTEन 21 मे 1989 चेन्नय लागसारच्या श्री पेरंबदुरांत आत्मघाती हल्ल्यांत राजीव गांधी हांची हत्या केल्ली. समाज आनी राष्ट्राचेर आतंकवाद आनी हिंसेच्या नकारात्मक प्रभावाचेर ध्यान आकर्शीत करपाक ह्या दिसाचें आयोजन करतात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आदले प्रधानमंत्री राजीव गांधी हांच्या पुण्यतिथी निमतान तांकां आर्गां ओंपल्यांत. काँग्रेसीचे अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे, काँग्रेसीची फुडारी सोनिया गांधी, राहुल गांधी हांणी नवी दिल्लीच्या वीरभूमीच्या थळार राजीव गांधीजींच्या स्मारकाक फुलां अर्पण करून आर्गां ओंपलीं. जपानांतल्या कोबे हांगा आयज जाल्ले संवसारीक पॅरा एथलेटीक बायलांच्या F51 क्लब फेक सर्तींत भारताचे एकता भयान हिणें भांगरा पदक मेळयलें. ह्या सर्तींत भारतान आतांमेरेन 2 पदकां, 3 रुप्या आनी 2 कांस्य पदकां मेळून 5 पदकां मेळयल्यांत. सर्त ह्या म्हयन्याचे 25 मेरेन चालू उरतली. IPL क्रिकेट क्वॉलिफायर सर्तींत आयज सांजे 7:30 वरांचेर अहमदाबाद नरेंद्र मोदी मैदानार सनरायझर्स हैदराबाद आनी कोलकाता नायट रायडर्स ह्या पंगडा मजगतीं खेळ जातलो.
आयज संवसारीक संस्कृताय दीस. संवसारभरांतल्या संस्कृतायेचे बळगें, शांतताय आनी उदरगतीच्या वेगवेगळ्या संस्कृताये मदीं संवादाचे भुमिकेचेर उजवाड घालपा खातीर सांस्कृतीक विविधतायेचो संवसारीक दीस मनयतात. संवसारांतले 90% संघर्श वेगवेगळ्या संस्कृतायेंतल्या लोकां मदीं संवाद नाशिल्ल्यान जातात. देखून सांस्कृतीक विविधतायेची समजूत वाडोवपाच्या हेतान हो दीस घडोवन हाडटात. इतल्यान राष्ट्रीय खबरो हांगा सोंपता.